रिझर्वेशनाचेर तुमचें स्टेटमेंट? एक ऐतिहासीक असो निर्णय आसा आणि त्या खातीर हांव माननीय नरेंद्र मोदीचे आणि त्याच बरोबर भारतीय जनता पार्टीचे जे सरकार आसा त्या सरकाराचे अभिनंदन करता. देश स्वतंत्र जालो आणि देश स्वतंत्र जावन आयज 79 वर्सां जायत आयलीं आणि तरी आसतना महिलांच्या सशक्तीकरणा खातीर संविधानान दिल्लें एक ठोस पावल आशिल्लें तें हळू हळू गतीन वतालें. पण ज्या वेळाचेर आतां जें सरकार आयलें त्या सरकारान ठोस निर्णय घेवन ह्या 10 वर्सांत जितले निर्णय घेतले तितले लोकहिताचे घेतल्यात आणि जनतेच्या हिताचे घेतल्या आणि तातूंत भितर महिला नारी सशक्तीकरण सगळ्यांत व्हडलें आसा. जेन्ना देश स्वतंत्र जालो त्या वेळाचेर पर्संटेज जी आशिल्ली त्या वेळाचेर लोकसभेन प्रतिनिधित्व करपी पर्संटेज खूब कमी आशिल्ली, हार्डली 4 ते 5% आशिल्ली. ती 2019 पर्यंत 15% जाली. आज अशी स्थिती आसा ह्या हातूंतल्यान जर वयर जर काडपाक जाय जाल्यार तांकां हक्काचें म्हणजे रिझर्वेशनाच्या माध्यमांतल्यान तांचे 33% रिझर्वेशन हें जावचें. तें फाटल्या वेळाचेर जालें ते आपल्या कर्तृत्वाचेर आयलें आनी आपल्या स्वबळाचेर सगळ्यांचेर आयलें. पण आतां जर तांकां जर आमी जर आमच्या बरोबर फुडें व्हरतना सांबाळून घेतना हें रिझर्वेशन जर दिलें जाल्यार तांची संख्या वाडटली आणि घरांतल्यान ऑफिसा पर्यंत पंचायतींतल्यान लोकसभे पर्यंत पावपी महिला त्यो देशाचें प्रतिनिधित्व करतना सुद्दां आपले सगळे क्षेत्रांत भितर वेगळो ठसो मेळटा. 27 तुमकां 12% लोक 12 तरी महिला मेळटली आमकां जरूर, कित्याक ना. गोंयच्या प्रत्येक खाशीक पंचांनी भितर सक्षम अशी सशक्त अशी आणि अनुभवी अश्यो खूब महिला आसा. खरें म्हणल्यार ज्या तरेन नरेंद्र मोदी गांवांतल्या रानांतल्या वनांतल्या हातूंत भितर काम करपी वाठारांतले बरे बरे लोक चूज करून तांकां पद्मश्री हें सगळें प्रदान करता. तशेंच गांवांतल्या हातूंतल्यान भितर ज्या ज्या जाग्यांनी खंय तरी म्हणजे जिका अजून एक्सप्लोर जावना और स्कोप मेळूना अशा हातूंतल्या महिला आसा तांकां वयर येवपाक चान्स मेळटलो. कितल्यो महिला आसा पण तांकां योग्य व्यासपीठ मेळपाक जाय. तें व्यासपीठ दिवपाचो प्रयत्न. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.